नमस्कार. आयच्या ह्या कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. राष्ट्रीय पावंड्याचेर जी नीट परीक्षा जाता तातूंत जे पेपर फुटी जाल्या ताचेर आढावो घेवपाक आयज आमी हांगा जमल्यात. आमचे बरोबर आसा श्री नागेश सरदेसाय, जे पिपल्स हायर सेकंडरीन हिस्ट्री आनी पॉलिटिकल सायन्स हो विशय शिकयतात. क्विज मास्टर म्हणून तांची एक नामना आसा. तशेंच कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स हांचेरूय ते आमकां मार्गदर्शन करतात. तुमी सगळे जाण तांकां वळखता आसतले. नागेश बाब, तुमकां ह्या कार्यावळीक येवकार. नमस्कार. नागेश बाब, ह्या दिसांनी जो ज्वलंत विशय आसा नीट परीक्षा आनी ताची जाल्ली पेपर फुटी, म्हाका प्रेक्षकांक जाणून दिवपाचें आसा ही नीट परीक्षा म्हणल्यार कितें आनी ती कशी घेतात हाचे विशीं तुमी सविस्तर मातशें सांगशात. ही जी पळय नीट परीक्षा जी आसा ताका इंग्लिशीन नॅशनल एलिजिबिलिटी कम एंट्रन्स टेस्ट म्हणटा, ती घेवपा खातीर पयलीं जर आमी पार्श्वभुमी इतिहासान वचत न्ही जाल्यार ही परीक्षा केंद्रीय माध्यमीक शिक्षा मंडळ घेतालें, CBSE. 2017 वर्साच्यान भारत सरकारचे वतीन एक यंत्रणा तयार केली, ऑटोनॉमस यंत्रणा, स्वायत्त संस्था. ताका नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी NTA अशें म्हणटा. हय, हे आतां गेली वट्ट 7 वर्सां ही NTA परीक्षा घेता नीटाची. हातूंतल्यान वट्ट 1 लाख भर मेडिकलाची सिटां जी सरकारी वैजकी महाविद्यालयांनी आसा ती भरिल्ली वता. आनी म्हत्वाचें म्हणल्यार दर वर्सा हो आंकडो जो पळय परिक्षार्थीचो आसा हो आंकडो वाडत वता अशें आसा. म्हणजे हे वर्सा जर पळयत न्हय जाल्यार जवळ जवळ 24 लाख भुरगे हे परीक्षेक बशिल्ले. साधारण 24 ते 25 लाख भुरगीं, म्हणजे तांचो फुडार ह्या परीक्षेचेर आदारिल्लो आसता. मागीर नीट परीक्षेचें स्वरूप कितें? नीट परीक्षा म्हणटात ती आतां जशें वैजकी उपक्रम आसता, मागीर दंत महाविद्यालय आसता, एलायड हेल्थ सर्विसीस आसता, नर्सिंग आसता, मागीर तुगेलें आयुर्वेद, होमिओपॅथी आसता, हे सगळे उपक्रम आसता ते तातूंतल्यानूच भरिल्ले वता. आतां तातूंत परीक्षा 720 गुणांची आसता वट्ट, आनी तातूंत 180 गुण हे फिजिक्साक आसता, 180 गुण केमिस्ट्रीक आसता आनी 360 गुण बायोलॉजीक आसता. आनी प्रत्येक प्रश्न आसता पळय MCQ पद्दतीचो, ताका 4 ऑप्शन्स दिल्ले वता. तांणी जर करेक्ट आन्सर दिलें जाल्यार ताका 4 गुण मेळटा, फावो जाता. आनी जर आन्सर कांय कारणवश तें रॉंग जालें ताजें ताका -1 जाता. आनी तांकां 3 वरांचो अवधी दिल्लो उरता ही परीक्षे खातीर. 2 ते 5 असो आसता. ह्या नीट परीक्षेचो निकाल जो 14 जून ह्या दिसा जावपाचो आशिल्लो तो 4 जून ह्या दिसा जालो. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? आतां आमकां सगळ्यांक खबर आहा की 18व्या लोकसभेची जी पळय वेंचणूक जाली ताजें जे मतमेजणी आशिल्ली ती 4 तारखेकूच जाली, 4 जुनाक जाली. आनी होय रिजल्ट जसो तुवें आतां म्हळा तोय रिजल्ट 4 जुनाकूच जालो. पूण हो घाई घुसपडीन जालो काय रिजल्ट अशें एक संभ्रम तयार जाला आतां. कित्याक हो 10 दीस पयलीं कित्याक रिजल्ट डिक्लेअर जालो? कित्याक परीक्षा जी जाल्ली पळय ती 5 मेक जाल्ली, 5 मेक परीक्षा. आनी ताजो रिजल्ट जो आशिल्लो तो दवरिल्लो 14 जुनाक. म्हणून हो एक संभ्रम तयार जाला आतां. हाजे फाटल्यान कितें कारण आसा अशें तुमकां दिसता? ना, कारण म्हणजे कशें MCQ पद्दतीन परीक्षा जाता न्ही ती, सो तांचें काम बेगीन जाल्ले कारणान तांणी रिजल्ट बेगीन डिक्लेअर केलो अशें आमी म्हणूं येता. एडवान्स केलो रिजल्ट. ह्या नीट परीक्षेचो पेपर जो आसा तो फुटलो, म्हळ्यार लीक जालो अशें म्हणटात वा आतां आयकूंक येता. ज्वलंत विशय आसा, आमकां न्यूजाचेर सुद्दां दिश्टी पडटा. 3-4 राज्यांनी जे आसा तेचे ते वास्तव सत्य जे आसा ते मुखार आयला. हो कोणें लीक केलो वा कसो जालो वा खंय घाळपणां जाली अशें तुमकां दिसता? आतां हो एक सामको सेन्सिटीव विशय आशिल्ल्या कारणान हो आमी म्हणूं येना हो लीक जालो. पूण आतां भारत सरकारचे वतीन सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन CBI आसा, ते CBI कडेन हें दिल्लें आसा प्रकरण सगळें. आनी CBI हे प्रकरणान आपलं काम सुरू केलां. विंगड राज्यांनी CBIचे जे पंगड आहा ते गेल्ले आसा. आनी थोडे कडल्यान CBIक लाशिल्ली प्रश्नपत्रिका सुद्दां मेळिल्ली आसा, जी प्रश्नपत्रिका एका शाळेक आवंटीत केल्ली
कळ्ळें. म्हणटकच कितें जाता, हे परीक्षेक आतां तुवें म्हणा लीक म्हणला प्रश्न, हे परीक्षेक ही परीक्षा जी आसता ती NTA घेता आनी हे परीक्षेचे ओवरसी म्हणटा पळय आमी अरेंजमेंट सगळो ही प्रायवेट शाळांनी बी दिल्ले वता. कळ्ळें न्ही. आतां जर एक विशयांतर करून जर आमच्या आयकुप्यांक आमी एक सांगत, केंद्रीय लोकसेवा आयोग जो पळय आसता, युनियन पब्लीक सर्वीस कमिशन, ती एक संविधानीक संस्था, कॉन्स्टिट्युशनल बॉडी, ती परीक्षा घेता. म्हणजे आतां नागरी सेवे परीक्षा IAS म्हणटा आमी ताका, ती परीक्षा घेता, किंवा इंडियन स्टॅटिस्टिकल एग्जामीची परीक्षा घेता, किंवा NDAच्यो नॅशनल डिफेन्स अकॅडमीच्यो परीक्षा घेता, किंवा CDS परीक्षा घेता, किंवा इंजिनियरींग एंट्रन्साच्यो परीक्षा घेता. ही संविधानीक बॉडी. आतां ही NTA जी आसा पळय ती संविधानीक स्ट्रक्चर ना ताका. म्हणटकच जेन्ना संविधानीक बॉडी एग्जाम घेता पळय तेन्ना ते राज्यांनी जे सगळें जे नियंत्रण आसता, पेपर खंय दवरपाचें, केन्ना हाडपाचें, हें करपाचें तें करपाचें, हें हाजें सगळें कंट्रोल जो आसता पळय तो चीफ सेक्रेटरी, मुखेल सचीव ते राज्याचो, तशेंच पुलिसेचो मुखेली जो पुलिसेचो महासंचालक आसता तांचे देखरेखी खाला जाता. आतां हे NTAचें जें प्रकरण आसा हें प्रायवेट संस्थांनी दिल्लें आसता. म्हणटकच आतां कित्याक हें जें पळय पेपर लाशिल्लो पेपराची एक प्रत मेळ्ळी जी एका केंद्राक आवंटीत केल्ली एका राज्यांतल्या एका शाळेन, कळ्ळें. ताका लागून हो आतां विशय आतां तुवें आतां म्हणलें तशें लीक, ताका लागून CBI आपल्या कामाक लागिल्ली आसा, लागला. आतांच तुमी परीक्षेच्या गुणां बद्दल आमकां मातशें विस्तारान सांगले. ह्या आतां जी 24 नीट परीक्षा जाल्या न्ही तातूंत कांय विद्यार्थ्यांक 100% गुण मेळ्ळे, कांय विद्यार्थ्यांक उणे गुण मेळ्ळे, हाचेर कशें कितें? प्रश्न बरो आहो. आतां कितें जालें की 1563 जे भुरगे आशिल्ले, हो आंकडो NTAन दिला, हो 1563 भुरग्यांक तांकां पेपर लेट दिलो म्हणून तांकां NTAन एक तर्क लायलो की सुप्रीम कोर्टाचे पयलींचे निवाडे जजमेंट्स आसतात पळय त्यो निवाडो तांणी तपासून, उच्च न्यायालयाचे, माननीय सर्वोच्च न्यायालयाचे ते निवाडे आसतात पळय ते निवाडाचो ती पार्श्वभूमी घेवन तांणी तांकां सगळ्यांक ग्रेस मार्क दिले. म्हणटकच हे ग्रेस मार्क दिले म्हणटकच कितें जालें, 67 भुरगे 67 भुरग्यांक 100% गुण मेळ्ळे, 100% मार्क मेळ्ळे. 720 आतले 720 मेळ्ळे. पयलीं कशें आसतालें, आतां नीट परीक्षेचो इतिहास जर पळयत आमी 2017 ते 2023 आनी आतां 2024 एक किंवा दोन भुरग्यांक 100% मार्क मेळटाले. पूण आतां हे मातशें वेगळेंच जालें. म्हणटकच कितें जालें, अशी विंगड राज्यांनी जवळ जवळ 5-6 राज्यांनी आतां ताका लागून माननीय सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाक अनुसरून 30 म्हणजे 23 जुनाक परीक्षा घेतली 1563 भुरग्यांची, कळ्ळें न्ही. जे राज्यांनी हे भुरगे जे पळय आशिल्ले ते हांकां एक्स्ट्रा गुण मेळ्ळे तांची परीक्षा घेतली. पूण आमच्या आयकुप्यांक आमी हे खेळांक हें सांगूं शकता की हे 1563 पैकी वट्ट 750 भुरगे बसले, म्हणजे 50% भुरगे बसले, कळ्ळें न्ही. सगळे भुरगे येवना ते परीक्षेक, म्हणजे तांकां तांचे ते गुण रद्द केले, ग्रेस मार्क्स. आनी माननीय सर्वोच्च न्यायालयान अशे आदेश दिलो NTA की ही परीक्षा घेवची आनी आठवडे भितर तांचो रिजल्ट डिक्लेअर करचो, म्हणजे 30 जून. आनी एक म्हत्वाचें आमच्या आयकुप्याक आमी सांगूं शकता आनी एक की सुप्रीम कोर्टान जें आतां वेकेशन बेंच आसा, सुप्रीम कोर्ट आतां रिसेसान आसा, वेकेशन बेंच आसा सुप्रीम कोर्टाचे, ताणें हाजेर खंयच स्टे हाडूं ना. म्हणजे तांणी कावन्सिलींग चालू दवरचें, म्हणजे 6 जुलयाच्यान कावन्सिलींग जातलें तें चालू दवरचें. मागीर जेन्ना पळय सुप्रीम कोर्ट बसतलें तेन्ना मुखेल न्यायाधीशाच्या मार्गदर्शना खाली 8 जुलयाक ताजे परत ते सुनावणी घेतली. आतां ही जी नीट परीक्षेन भितर जी हलगर्जीपणा जाल्या तशें आमी म्हणूं शकता, ताका सामान्य जनतेचो कौल असो आसा की सरकार ताका जबाबदार आसा काय कितें, आसा जाल्यार कसो आनी कित्याक? आतां कितें जाता पळय, 24 आमी वट्ट 24 लाख भुरगे म्हणटा, हे फक्त 24 लाखूच भुरगे आसना, तांचे बरोबर सगळो घराबोय आसता बसता, म्हणजे आवय बापूय आजो आजी इतलेंच न्हय की हे जे भुरगे आसतात पळय ते 3-3 खेपे 4-4 खेपे परीक्षा हे करतात, बसतात ते परीक्षेक. म्हणटकच जेन्ना इतले तांचे मेहनत आसता, इतले तांचे एफर्ट्स आसता, ते एफर्ट्स ते प्रयत्नाची परिकाष्ठा करता. आनी अशेय भुरगे आसता की 3-3 हेटे म्हणजे ते भुरगे
सायमल्टेनियसली बीएससी करता भुरगे, फायनल इयर बीएससी म्हणजे ते भुरगे परत परत दितात मेडिकल. म्हणजे तांकां एक डिटर्मिनेशन अशें आसता की ते हाका वैजकी उपक्रम हें करचो. आनी हाका लागून कितें जाता, मनशाचें आतां आमी पळयतात 21व्या शेंकड्यान म्हत्वाचें मानसीक भलायकी, मेंटल हेल्थ म्हणटा की परिक्षेक सामके प्रयत्न करून भुरगो बसलो, तो दुसरे खेपे जर परीक्षा घेतली कितले प्रतिशत भुरगे बसतले हे आमकां 1563 भुरग्याचे जे पळय फेर एग्जाम जाली, री एग्जाम जाली ते तितल्याच केंद्रांनी ताजे वयल्यान आमकां दिसून येता. सो ताका लागून हो आमचो देशभर आतां उद्रेक निर्माण जाला. एक तरेचेर आमी रस्त्यार पळयता, आमी आयकता टीव्हीचेर, आमी पेपरांनी वाचता, आकाशवाणी वयल्यान आमी बातमी हें सद्या चालू आसा. नागेश बाब, काय केंद्रांचेर, परीक्षा केंद्रांचेर अशें आयकूंक येयलां की पुराय पेपर बरोवपाक फावोसो वेळ दिवंक ना. हें कितपत खरें? आतां फावोसो वेळ दिवना त्या केंद्रांनी म्हणून तांकां ते ग्रेस मार्क दिले तांचे भरपाई करपा खातीर. आतां ही भरपाई करपा खातीर जो वेळ दिलो, मार्क दिले, गुण दिले, हे सारखे आशिल्ले काय ना हाजेर सर्वोच्च न्यायालयान आपलो निवाडो दिला. म्हणटकच तांकां फेर एग्जाम दिली, री एग्जाम दिली, म्हणटकच हें सारकें नाशिल्लें जालें. बरोबर. आतां नीट परीक्षा वेवस्थीत जर जावपाक जाय, वेवस्थीतपणान हाताळपाक जाय जाल्यार सरकारान कितें पावलां उखलूंक जाय? हो प्रश्न बरो आसा. आतां भारत सरकार, आतां तुका खबर आहा 4 जुनाक वेंचणूक जाली आनी 4 जुनाकूच रिजल्ट आयले. ताजे नंतर हें सगळें आतां घडटा गेली 25 दीस. भारत सरकार मिशन मोडान गेला. मिशन मोडान वचून पयले सुवातेर तांणी डायरेक्टर जनरल जो पळय NTA आसा ताका तांणी हाजेर दवरलो, वेट लिस्टार दवरलो, ताका थंयच्यान ताणें काडलो. आनी ताजे जाग्यार एक रिटायर्ड निवृत्त IAS अधिकारी ताका थंय घालो. ताका ते एग्जामीचो अणभव चड आशिल्लो, ताका घालो थंय. सो दॅट एक जेन्ना पळय इन्व्हेस्टिगेशन जातलें कसलीच दखलंदाजी जावची ना म्हणून तें एक म्हत्वाचो. मुखेल अधिकारी जो आसा तो बदललो, डायरेक्टर जनरल जो आसता म्हणजे तो हेड आसता ताजो, तशें तो बदललो आनी ताजे जाग्यार निवृत्त कर्नाटक केडराचो 1985 बॅचाचो खोला म्हणून ताका थंय घाला. तातूंत कितें फरक म्हणजे कितें जाता, जेन्ना जो पळय मनीस एट द एपेक्स जो आसता ते यंत्रणेचो, म्हणजे ती जी इन्क्वायरी जातली ती इन्क्वायरी पारदर्शक जातली, तातूंत ट्रान्सपरन्सी उरतली, अकावंटेबिलिटी आसतली, कळ्ळें न्ही. म्हणटकच त्या मनशाक तांणी हें दवरलां. एक जालें. दुसरें म्हणल्यार तांणी एक उच्च स्तरीय समिती अपॉयंट केली आनी ही समिती आमचे आदले इस्रोचे डायरेक्टर राधाकृष्णन तांचे अंडर, म्हणजे आमचे इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गनायझेशन, तातूंत 7 वांगडी आसा. आनी तातूंत वांगड्या पैकी आमकां खबर आहा जेन्ना कोवीड जेन्ना महामारी जाल्ली पळय तेन्ना अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थेन दिल्लीचे जे पळय संचालक आशिल्ले डॉक्टर गुलेरिया म्हणून ते हाजे वांगडी आहा, कळ्ळें न्ही. सो ताका 2 म्हयन्याचो प्रास दिल्लो आसा. म्हणजे ते आपलो रिपोर्ट भारत सरकाराक दितले. हें जालें दुसरें. तिसरें जालें CBI कडेन ताणें दिलां आनी CBI आपूण मिशन मोडान कामाक लागले. आनी चवथें म्हणल्यार तांणी नीट PG परीक्षा आसता पळय ती परीक्षा होल्डार दवरली. म्हणजे ताका आनी कांय अशें गालबोट लागचें न्ही म्हणून नीट PG पोस्ट ग्रॅज्युएट ही जी नीट जाता पळय ती अंडर ग्रॅज्युएट 12वी नंतरचे भुरगे, आनी नीट जी पोस्ट ग्रॅज्युएट जाता पळय ते दोतोर MBBS जाल्ले भुरगे, ती तांणी 12 वरांचेच अवधी आशिल्लो, 12 वरांचो, तितले तांणी ती होल्डार दवरली एग्जाम. अशें आतां ही 3 पावलां सरकारान उखल्ल्यात. तिनूय जे स्टेप्स घेतल्या तातूंतल्यान कितें चेंजीस जाल्या, म्हणजे कितें यंत्रणे भितर कितें बदल जाला, कशें कितें शोध चालू आसा, कितें आसा? हय, हो आतां जेन्ना हो शोध चालू आसा आनी सगळो विशय हो संविधान आमचे सुप्रीम कोर्टाच्या हातून आसा, अखत्यारींतात, म्हणजे आमी सबज्युडिसूय म्हणूं येता. आनी सायमल्टेनियसली भारत सरकारान पावल घालून ही यंत्रणा तयार केल्या. म्हणजे हातून म्हत्वाचें कितें आसा, आमचे जे पळोवपी जे आयकुपी जे आसा आमचे तातूंत खुबशे भुरगे आसतले, पालक खुबशे पाल्ली आसतले, पेरंट आसतले. म्हत्वाचें म्हणजे कितें, कॉन्फिडन्स बिल्डींग, विश्वास यंत्रणेचेर येवंक जाय. विश्वास यंत्रणेचेर येना समज जाल्यार कांय उपयोग ना. विश्वास यंत्रणेचेर येवंक जाय. ही यंत्रणा जी आसा नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी, ही यंत्रणा खरें बेस बरे पद्दतीन काम करता. आमी एक आमच्या आयकुप्यांक हे खेळांक सांगूं इच्छिता की
कोविड महामारी वा नीट एक्झाम जाल्ली तुका खबर आसतलें हय, हय. कळ्ळें तेन्ना काय असलें प्रकरण जालें ना. कोविड महामारी वा जेन्ना सगळे लोक घरा आशिल्ले तेन्ना असलें कांय जालें ना. 2020 परीक्षा जाली, 2021 परीक्षा जाली आनी आतां प्रकरण हें अशें जालां. म्हणटकच हें खंय आसा जे रूट म्हणटा पळय ते सोदून काडपा खातीर विंगड विंगड राज्यांनी टिम्स तांणी धाडल्या CBI आनी ती राज्यां ते हाजे बरोबर कॉपरेट करता. आनी आतां जर NTA जर परीक्षा हाजे फुडें घेतली परीक्षा आमचे सगळ्यांचे कॉन्फिडन्स वाडोवन घेतली कित्याक म्हत्वाचें म्हणजे जी यंत्रणा आसा पळय तातूंत पारदर्शिता आसा परीक्षेन हें म्हत्वाचें. कित्याक कॉन्फिडन्स जर गेलो यंत्रणेचेर जाल्यार भुरगे निराश जातले. कित्याक ते OMR शीट्स आसा ते सगळे इलेक्ट्रॉनिक तपासतात, मनीस खंयच येना. टेक्नॉलॉजी वयलो विश्वास वचपाक जायना भुरग्यांचो. पेपर जो आसता पळय निटाचो अंडर ग्रॅज्युएट तो जशें तुवें म्हणलां OMR पद्दतीन OMRचे तांकां आसता आनी ताचे प्रमाणे ते करता आनी तांकां रोखडीच आन्सर की फावो जाता. सो तांकां मोरलेस कळटा की आपल्याक कितले गूण फावो जातले ते हेंय कळटा तांकां. इतली पद्दत पारदर्शिता आसा हे पद्दतीन म्हणटकीर हातूंत कांयच गफल जायना. आनी पेन एंड पेपर आनी भुरग्यांक आमचे खुबशे आयकुपी जे आसा तांची भुरगीं हे परीक्षेक बसलें आसतलीं, पयलीं बी जालें आसतलीं आनी आतांय बसलें आसतलीं. तांची इतली सिक्युरिटी आसता, स्कॅनिंग आसता आनी अर्दवर पयलीं ते सेंटर हें बंद करता, कोणा भितर घेना आनी ताका स्कॅनिंग करून हें करून तांकां भुरग्यांक भितर घेता ते. म्हणटकच तातूंत हें अशें घडटा म्हणजे घडटकर आमकां कळ्ळें म्हणजे आमी आतां सावधान जावंक जाय. आनी खंय खंय आमी हे जे पळय लूप होल्स उरले आमचे जे भरून काडपाची गरज आसा. आनी हे भारत सरकारचे वतीन आमचे भारताचे शिक्षण मंत्री जे आसा धर्मेंद्र प्रधान तांणी हें आश्वासन दिलां की हें जें पळय आसा तें आमी वी वील गो इन टू द रुट्स आनी हेका हाकून आमी सोंपयतले असले कित्याक आनी आमकां असलें आयकुपाक नाका हे परीक्षा संदर्भात. एक भुरग्यांच्या वतीन म्हणजे भुरग्यांच्या हातूंतल्यान तुमकां एक विचारता हांव की आतां हे नीट परीक्षा जाले, पेपर फुटी जाले, आतां चालू आसा हे सगळें प्रकरण. हातूंत कितलींशींच लाखांनी अशीं प्रामाणीक भुरगीं आसा, सिन्सियर भुरगीं आसात जी जीव तोडून शिकतात आनी तांणी ही परीक्षा दिल्या. आनी हो म्हाका अशें दिसता की तांचेर खंय तरी अन्याय असो तांच्या फुडाराचे बद्दल मागीर तुमकां हाजेर कितें सांगन दिसता? पळय एक म्हत्वाचें आमी जाणा जावन घेवं जाय की आयुश्यान खुबश्यो परीक्षा दिवच्यो पडटा. तातूंत प्रोफेशनली ह्यो असल्यो परीक्षा दिवच्यो पडटा. हय बरोबर. म्हणटकच कशें आसा इट इज इजियर सेड दॅन डन म्हणटा इंग्लिशीन. पूण ताका लागून भुरग्यांचें जें पळय प्रिपरेशन आसता तें सखोल प्रिपरेशन आसता आनी सखोल प्रिपरेशन आसून सुद्दां तांकां अशी निराशा हातांत लागची न्ही, निराशा येवची न्ही. आनी एग्जाम म्हणजे हातूंत कशें आसा एग्जाम म्हणटकच एक भुरगो जो पळय इतलो स्ट्रेस्ड आवट आसता परीक्षा म्हणटा ती. आनी जेन्ना 24-25 लाख वट्ट भुरगीं आसता, 1 लाख सिटां आसता कळ्ळें न्ही सरकारी महाविद्यालयांनी वैजकी. आनी सगळ्यां कडेन कांय प्रायवेट महाविद्यालयांनी वचप शक्य नासता. जातूंत 18 लाख 20 लाख 1 करोड सुद्दां लागता. थोडे फॉरेनान वचून शिकता भुरगे म्हणजे सगळ्यां कडेन हें कॅपेसिटी नासता न्ही. आमचे गांवगिरे वाठारांतले भुरगे आसता, आमचे विंगड समाज आसा, घटक आसा, तांचे भुरगे आसा, ते भुरगे शिकतात म्हणजे ते दीस आनी रात एक करून शिकता. आनी तांचे पालकूय आसता कित्याक खुबशे पालक आतां आमी टीव्हीर बी पळयता वाचता पेपरांनी भुरग्यांक खंय खंय सेंटरांनी व्हरून घालता शिकपाक. म्हणजे ते 2-2 वर्सांचो कोर्स करिक्युलम आसता तो शिकता आनी शिकून एक ऐन वेळार अशें जर घडलें मागीर भुरगीं डिप्रेशनान वचूं शकता. म्हणटकच हो एक सामको नाजूक विशय हो सारको नाजूक विशय आशिल्ल्यान भारत सरकारचे वतीन तेन्ना तांणी इन्क्वायरी घेतली म्हणजे तांणी वेळ काडलो ना. मिशन मोडार काम सुरू केलां आनी मिशन मोडार काम सुरू करून कितें कितें जें पळय काम जें जालां तें आमकां आतां दिसता टीव्हीचेर. CBIचे पंगड खंय खंय वता, कोणा धरल्या, नवे नवे व्हिडिओज जे आसा ते आउट जावपाक लागल्यात. पूण हातूंत एक म्हत्वाचें अशें आसा की हातूंत न्ही आमी म्हणटा पळय ओल्या बरोबर सुकें जळून काबार जाता, राग जाता, तशें हातूंत आमी भुरग्यांनी पेरंटांनी सगळ्यांनी एक खात्री हें करची की आमी ओवर हें जावचें न्ही,
जालें हें खरें आतां म्हणजे खंय तरी अशें आमी म्हणूं येना लीक म्हणून पूण खंय तरी अशें ताका गालबोट लागला खंय तरी अशें गालबोट लागला म्हणून म्हणजे ही यंत्रणा बदलूं काय शकना ना पण ताका दुसरे भशेन कशे भशेन आमी ताका आमी इंग्लिशीन म्हणटा पळय हाव दी NTA वील बी गिवन मोर टीथ कळ्ळें मोर टीथ अँड हाव इट वील बी मोर अकावंटेबल कित्याक आज जरी आमचो लोकांचो थोड्यांचो विश्वास ताजेर गेला आसूं येता जाल्यार आनी आमी ताका हें करप न्ही आमी आतां कशें आसा पळय 1563 भुरग्यांक परिक्षा दिली परत तातूंतले 100% भुरगे येवना 50च आयले कित्याक भुरगे जेन्ना पळय ती परिक्षा आसा तिका ताण आसता बरोबर कळ्ळें आनी एक म्हत्वाचें म्हणजे परिक्षे संदर्भान जेन्ना ते परिक्षेचे पळय प्रश्नपत्रिका आसता आनी तातूंत एक प्रश्न आसता आनी ताका 4 ऑप्शन्स आसता 3 आसतात डिस्ट्रॅक्टर्स एक आसता जाप उत्तर ताजी म्हणटकच तांचे अशी परिस्थिती आसता केन्ना केन्ना की 2 जापोय जवळ जवळ बरोबर आसता आनी ताजे खातीर तांकां मागीर गुणूय दितात ते अशें दिल्लेय आसा एका प्रश्नाक एक प्रश्नाक दिल्लेय आसा म्हणटकच जेन्ना पळय भुरगो इतल्या हातूंतल्यान ताणांतल्यान भुरगो वता आनी तो आपले जिणे कडेन झगडून म्हणटा तशें ती एग्जामीक फेस करता आनी कितें जाता ही परिक्षा म्हणजे फक्त दोतोर जावपा परिक्षा न्ही ही समाजाची परिक्षा समाज आमचो कसो पारखीता आज तुमी आयकलां आसतलें की ही CBIची टीम एका गांवांत गेल्ली खंय तिका एटॅक केली म्हणजे हें खंय पावलें म्हणटकच ते गेल्ले तातूंत ताजो तपास करपा खातीर ते यंत्रणा गेल्ली त्या यंत्रणेकूच तुमी म्हणजे यू आर शूटिंग द मॅसेंजर कळ्ळें इट इज रॉंग एब्सोल्युटली म्हणटकच अशें आमचें सामाजीक बांदिलकी आसा म्हणटकच फक्त हें दोतोर आनी वैजकी हें तशें ना पूण हातूंत तेंय सामाजीक बांदिलकी म्हत्वाची आसा ही आमी जाण जावन घेवंक जाय बरोबर आसा परिक्षेन ही आतां नीट परिक्षा जी आसा तातूंत पारदर्शिकताय येवपाक ट्रान्सपरन्सी येवपाक कितें करूंक जाय अशें तुमकां दिसता ट्रान्सपरन्सी बरो प्रश्न आसा हो आतां जशें आमी एक उल्लेख केलो पळया केंद्रीय लोकसेवा आयोगाचो ती केंद्रीय लोकसेवा आयोगाच्यो नागरी सेवेच्यो परिक्षा जाता पळय सिव्हील सर्वीस किंवा NDAच्यो जाता विंगड तत्सम परिक्षा घेता ते हांव म्हणना की NTA च्यो परिक्षा तश्योच घेवच्यो म्हणून अश्यो म्हणना आमी पूण ते धर्तरेचेर म्हणजे आतां कशें आसा जेन्ना पळय NTA ची परिक्षा जाता मेडिकलाची नीट UG नीट PG तेन्ना ते राज्याची जी पळय प्रशासकीय यंत्रणा आसा म्हणजे आमी म्हणटा चीफ सेक्रेटरी पुलिसेचो महासंचालक हे पिक्चरान येना थोडे म्हणजे तांचे थोडेशे स्टाफ घेता आसतले पूण जेन्ना पळय UPSC परिक्षा घेता इट इज ओवरऑल कोऑर्डिनेशन ऑफ द चीफ सेक्रेटरी आसता त्या राज्याचो म्हणजे सगळी यंत्रणाच इनवॉल्व आसता पण हांगा ही यंत्रणा ना पळय अजून मेरेन तितली ना म्हणून हातून आतां सरकार विचार करतलो ही कमिटी ही राधाकृष्णन कमिटी आसा ताका मॅन्डेट दिल्ली आसा ती तातूंत पळयतली खंय कितें गडबड जाली पेपर खंय गडबड जाली पेपर पावोवपान खंय गडबड जाली खंय सेक्युरिटीन गडबड जाली खंय ते पेपर हें करतना खंय हें कितें जालें आतां जें घडटा जें हळू वयर येता कोण हेडमास्तरा धरलो म्हणून येता कोण भुरग्यां धरले म्हणून येता अशें पेपरार येता टीव्हीर दाखयता म्हणटकच पेपरार येता टीव्हीर दाखयता म्हणजे हें अवेर करपाक म्हणजे लोकांची जी पळय लोकांक दिसूं जाय की सरकार म्हणजे जी पळय यंत्रणा आसा ती आमचे खातीर काम करता अशें सरकारान तें अशें लायिंग डावन घेवना सरकारान तें ताका फुडें व्हेलां म्हणजे सरकारान आतां 3 बदल घडोवन हाडल्यात हे मोठे बदल मुखेल अधिकारी जो आसा तो नियुक्त केला जावं समिती स्थापन केल्या CBI केला सर ह्या सरकाराचो हेतू साध्य जाता खंय तरी सरकाराचो हेतू साध्य जातलो कारण कित्याक पळय ही परिक्षा फक्त 10 आनी 20 हजार लोकांची न्ही ही परिक्षा 24 लाख लोकांची आनी कितलींशींच सेंटरां हजारांनी सेंटरां म्हणजे एट वन टायम वन पेपर आनी एक पेपर जो आसता तुका खबर आसतलें आनी आमचे जे आयकुपी आहा तांकांय थोड्यांक खबर आसतलें जे बसल्या ते बी परिक्षेक तो एक पेपर आसता पळय ताका क्वेश्चनां आसतात पळय ती जंबल्ड भशेन दिल्लीं आसता
म्हणजे ताका ABCD अशें केल्लें आसता. म्हणजे तुका जर पयलो प्रश्न आसलो तो म्हाका 8वो प्रश्न आसतलो, म्हाका B सिरीज मेळ्ळी जाल्यार, बरोबर. तिसऱ्याक C सिरीज मेळ्ळी जाल्यार ताका तो 11वो आसतलो, D सिरीज मेळ्ळी जाल्यार ताका 15वो. म्हणजे तातूंत आनी कांय फॉल प्ले म्हणटा पळय, माल प्रॅक्टीस तसलें कांय माल प्रॅक्टीस म्हणलें म्हणून म्हाका एक प्रश्न याद जालो. परीक्षेन आमी आतां अनुचित साधनांचो वापर करतात, जावं माल प्रॅक्टिसीस म्हणटात ते तुमी, कसली हेराफेरी केली जाल्यार सरकारान आतां खर असो कायदो काडला, तो खंयचो आनी ताचेर अंमलबजावणी केन्ना सुरू जातली? हय बरो हा प्रश्न हो. सरकारान हाजेर एक सामको कठोर कायदो काडला. अशे पेपर फुटी बिटी जातात ताजेर की जर धरलो जाल्यार ताका 1 करोडाची हें आसा, 1 करोड ताका शिक्षा आसा, 1 करोड रुपया, नाजाल्यार 10 वर्सांचो ताका प्रेजा दंड आहा, 10 वर्सां ताका जेलीन. अशें जर इतलें ताका कठोरता दवरल्या. म्हणजे अशें कोणूय करचें न्ही. आनी अशें न्ही की निटाची ही जी पळय पेपर सो कॉल्ड पेपर फुटी जाले पळय, सो कॉल्ड ती आमी आतां ताका 100% म्हणूं येना, पूण सो कॉल्ड जाले पळय पेपर फुटी, अश्यो पेपर फुटी जातात आमचे देश, जाताल्यो पयलीं बी. कितल्योश्यो परीक्षा अश्यो जाताल्यो. पयलीं जेन्ना आमी विद्यार्थी आशिल्ले तेन्ना शालांत मंडळाचे सुद्दां परीक्षा पेपर थोडे वेगवेगळ्या राज्यांनी हें जाल्या, हातून व्हडलेंचें ना. पूण अंदू कित्याक ताका हें स्वरूप हें कित्याक आयलें, कित्याक इतले 25 लाख भुरगे आसात न्ही हे बशिल्ले. सो जेन्ना पळय कितें आसा, इंग्लिशीन एक हें आसा शब्द डेटरंट म्हणून. डेटरंट म्हणजे कितें, तुका शिक्षा ही आसतली, हो दंड तुका आसतलो, म्हणून तुका ताजेर तुका पयलीं अलर्ट करता, तुका ही शिक्षा आसतली, तुका हें केल्यार तुका हें पडटलें, तुका 1 करोड रुपया नाजाल्यार 10 वर्सांची सजा जेलीन, तुका कैद अशें आसतलें. हो कायदो अस्तित्वान आयलो. म्हणजे आतां जे अशें घडटलें घडपा जायना म्हणून, अशें घडपा जायना म्हणून हो डेटरंट तयार केला. शेवटाक तुमी आमच्या आयकुप्यांक कितें सांगूंक सोदतले, म्हणजे ह्या गजालीचो सामान्य लोकांचेर कितें परिणाम जाणवतलो? आतां कशें आसा की तुवें पळयलां, आमी पळयतात, आमचे सगळे जे आयकुपी आसात तेही बेसबरे. तुमकां लोकांचो ह्या गजालीं कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन कसो आसतलो, म्हणजे आसा? नाही, कितें आसा पळय, लोकांनी समजूं जाय की अशें घडलें किंवा घडपाक कितें तरी जालें आनी तें घडलें. तातूंत खंय कितें हें जालां पळय. आमी इंग्लिशीन अशेंय म्हणूं येता, टू एर इज ह्युमन, टू फॉरगिव डिवायन, अशें आहा. पूण हें भुरग्यांचें जीवन, भुरग्यांचे जिणे कडेन हो सामको लागींचो विशय आसा. सो ताका लागून आमचे जे पळय भुरगे आसा, जे इच्छूक आसा मेडिकलाचे, तांणी बी थंडसाणेन, कित्याक एक रिएक्शनरी न समजूं शकता आमी की भुरग्यांचे जे पळय आसता ते ऑलरेडी ते बशिल्ले आसात, ताका रोखडेच म्हयनेभरान आनी परीक्षा दी, त्या संदर्भान हें शक्य ना. कित्याक एकदां इतले अभ्यास जाता तो तकलेन जाता, मागीर तांकां स्ट्रेस बस्टर म्हणटा पळय, ती परीक्षा परत प्रिपरेशन नॉट पॉसिबल, शक्य ना. पूण तातूंतल्यान एक मार्ग हो काडूं जाय आनी हाजे खातीर विंगड थरांचेर काम जावंक जाय. म्हणजे तातूंत असो जर पेपर जर कोणें हें करपाचें हें केलें जाल्यार ताका माल प्रॅक्टीस एक्टाच्या अंडर तो डिटरंट आसतलो, तो इतलें जे प्रेज आसतली, इतली ताका फायन आसतली, ओके, हें आसतलें. ताजे नंतर जे पळय विंगड सेंटर आसा पळय ते आतां आनी परीक्षा केंद्रां आसा, ती परीक्षा केंद्रां हाजे फुडें जेन्ना पळय NTA परीक्षा घेतली विंगड उपक्रमाच्यो, ते परीक्षे तातूंत संशोधन करून घेतली, बाबा ते परीक्षेक खंय हें प्रॉब्लेम जाता, कित्याक लागून घडटा. आतां थोडेशे केंद्रांनी परीक्षा जाली पळय, म्हणजे थोडी केंद्र संवेदनशील जाली. आतां आमी विधानसभेचे बी कशें म्हणटा, तो संवेदनशील कॉन्स्टिट्युएन्सीज म्हणटा. सगळे देशभरूच संवेदनशील ना आमचो देश, कळ्ळें. 543 लोकसभेच्यो जागा आसा, पूण हे प्रमाणे आमचे संवेदनशील जागे म्हणजे एक 5-6 राज्यांनी हे फेर री एग्जाम दवरली सुप्रीम कोर्टाच्या मार्गदर्शना सकल. ते NTA पळयतली, म्हणजे हे कमिटी पळयतली. कमिटी पळोवन कमिटी NTA रिपोर्ट सरकारा रिपोर्ट दितली, शिक्षण मंत्रालया रिपोर्ट दितली आनी शिक्षण मंत्रालय मागीर NTA डायरेक्शन दितलें आनी NTAचे हात घट करपाची गरज आसा. कित्याक NTA तांकां अशे स्पेशलिस्ट आतां नेमणूक केली, रोखडीच IAS अधिकारी, आमचे निवृत्त IAS अधिकारी कोरा तांची अपॉइंटमेंट केली. तांकां गाढो अणभव आहा ह्यो परीक्षा घेवन, तांकां अणभव आहा. सो अणभवी मनीस ते जाग्यार
बसयले की ना मागीर ऑटोमॅटिकली लोकांचे हळू कॉन्फिडन्स वाडटले. हां. आनी एकूच विचारता तुमकां, तुमी जो दंड जो सांगिल्लो न्ही तो नीट परीक्षे पुरतोच आशिल्लो? ना, हो सगळ्यो परीक्षा सगळ्या परीक्षा असो जे पळय हें जाता त्या परीक्षांनी अशें आसतलें. हय. नागेश बाब, जशें आमी खंयच्या हॉटेलान टेक अवेज म्हणून बीन आसता पळय आमचे घरा व्हरपाचे, तशें तुमच्या आयकुप्यां खातीर एक टेक होम मेसेज कितें तुमची आसतली म्हणजे शेवटाक? हय, हे माध्यमांतल्यान, ह्या आकाशवाणीच्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे जे पळय आयकुपी आसात म्हणजे आमचे भुरगे माणकुले 17-18 वर्सां पिरायेचे चडशे, आनी तांचे पालक आनी समाज, तांचे नातेवाईक, समाज, सोसायटी एट लार्ज हांकां सांगूं इच्छितात की तांणी कांयच पॅनीक जावपाची गरज ना, तांणी कांयच स्ट्रेस्ड आवट जावपाक गरज ना. सरकार जाता तितले पद्दतीन म्हणजे आपले प्रयत्नाची परिकाष्ठा करून हाका जो सोक्षमोक्ष लायतलो आनी सगळी जी पारदर्शिता आसा, ट्रान्सपरन्सी आसा ती हाडटलो, हातून मातसो दुबाव ना. तर आयकुप्यांक नीट परीक्षा आनी पेपर फुटी हांचे बद्दल खुबशी म्हायती मेळ्ळी. नागेश बाब, तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा.